म्हजें नांव जॉर्ज आराना, हांव शिरवांचो. सोम्या जेजूक हांव कसो वळखलो म्हणून हांगा भावार्थ्यांक सांगूंक आशेतां. भाव भयणीनो, पयलीं आमी मागणी करया. सर्गीच्या बापा, हांव तुका आर्गां दितां. तुवें हो दीस म्हाका दाखयल्ल्याक मस्त वर्सां जावन ही म्हजी आशा आली. तुका वळखल्ल्यांक ही म्हजी साक्ष तांकां समजतली आनी ती कोणाक दुसऱ्यांक समजना. दुसऱ्यांक सांगलें जाल्यार तें तांकां बिलकुल अर्थ जायना. त्या देखून हांगासर भावार्थी आसात आनी म्हजी साक्ष तांकां समजतली. आनी हांवें जी बी जोडलां तें तुज्या एकल्याच पुताच्या नांवान हांगासर येवन सोदून आयिल्लो. तुवें म्हाका हांगा आपणाडलें, त्या पासून तुका काळजांतल्यान आर्गां दिता. हें मागणी करता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमेन. भाव भयणीनो, हांव दुबया आलो. सुमार 5 वर्सां हांवें काम केलां. हांव ट्रक ड्रायव्हर आनी बस चलयतां. व्हडल्या कंपनीन काम करतां, मात्र शिकप ना. तर एक दीस कितें जालें, म्हजें पूत तांचें ग्रॅज्युएशन जाल्ल्या उपरांत एक एकल्यांक व्हरून गेलो. थंय गेल्या उपरांत आमी एक कडेन करामा म्हणल्या जाग्यार तेगी जाण, पूत म्हजें आनी हांव म्हजी बायल थंय वस्तीक आसल्या. आसतना कितें जालें जाल्यार एक दीस म्हजो मदलो पूत म्हणलो, डॅडी हांवें पिक्चराचे टिकेट हाडल्यात 5, तुवें येजे म्हणलो. हांवें म्हणलें, पुता हांव पिक्चराचे पळयना, म्हाका एनिमल प्लॅनेटाक घरा हांव पळयतां, तुमी वचून या आनी ते पयशे म्हाका दी. तो म्हणलो, जो हाजीर ओ वजीर, पयशे मेळचे ना म्हणलो. जायत तांकां पिक्चर म्हळ्यार भारी. ती गेली, हांव घरा बसलो आनी म्हजें इल्लें काम जाल्ल्या उपरांत किचनाचें एनिमल प्लॅनेट पळया म्हणून बटन दमलो टीव्हीचो. थंय पळयता कळ्ळें दुसरेंच येता. पळयतना कळ्ळें पॅशन ऑफ क्रायस्ट सालवा. तें बारी बरें लागलें म्हाका. कदेल हाडलें आनी मुखार बसलो आनी पळयत रावलो. पळयतना बरें लागलें. जेजून व्हरचें, लाजाराक जीव करचें, ताच्या फाटल्यान वचचें येवचें. म्हाका भारी संतोश जालो. पळयलें हांवें पुरा. पळोवन अर्दें जातना बेल मारलें. टिंग टांग. अरे वयर वयर कोण हा गो? इतलें हांव म्हज्या पुरा मोताच्या भितर घुसल्या. ओ कोण? टिंग टांग परत्यान. अरे म्हाका राग आयलो. हांव सीदा गेलो. एक 10 सेकंडां लायत वचोंक गेले. पैसा व्हडलें घर म्हणल्यार पैसा गेलो आनी दार तिंगर पळयता. एकलो पाकिस्तानी सलवार कमीज घाला. भाई साहब हम भूखा है, मेरे लिए कुछ खाने को दियो, नहीं तो 10 धर्म दियो म्हणलो. तेरी माँ का सोम्मा गाळी सोयली ताका हांवें. बेल मार के भीक मागताय का रे? मार तोशें अशें म्हणून घाड दार बंद केलें आनी येवन परत्यान कदेल काडून बसलो. त्या दाडा जेजू म्हणलो, म्हज्या ल्हानांक तुवें कितें केलें तें म्हाका केलें. हांव पट्टो क्रिस्तांव नांव आसो. पटा दुकान गळोवन सुरू गेली. कशें आमी एका भुरग्याक मारतना तो भुरगो हातांतलो चुकलो जाल्यार कसो धांवता रडोवन, तशें हांव धांवलो. दार टीव्ही चालवता हांव भायर धांवलो. ताका मेळ्ळो. 3ऱ्या माळयेर रावतालो. तो मनीस मेळ्ळो ना. परत्यान सिटयेन चलोवन आयलो. मेळ्ळो ना. गायब जालो तो मनीस. मागीर आयलो आनी ते पिक्चर पळयता दोळ्यांतल्यान दुकां रावना. हांव म्हजे जिणयेन तशें रडोंक ना. आनी रडोन एक अशें रडलो हांव, म्हजें पुरो कुटुंब कार एक्सिडेंट जावन मेल्यार अशें रडचो ना कोणी मनीस, तसो हांव रडलो. त्या दिसान जावन म्हजें जिवन परिवर्तन जालें. हांव पवित्र पुस्तक काणयेन बसतां, वाचतां. म्हाका कांय समजना. म्हाका त्या दिसान देवान विंचला. म्हाका समजना कांय. आनी आमगेर आहा इंग्लीश बायबल. तरी पूण हांवें जॉनाचें काडलें. जॉन इल्लें वाचून इल्लें समजता, इल्लें वाचता, थोडे अर्थ समजना. तातूंत शीद हांव निकोदेमाच्या गेलो. तो म्हणटा परत्यान तुमी जल्माचे. ते दाडा तुमी आतां परत्यान जल्माचें म्हळ्यार खालें. हें समजना. मागीर इल्लें मुखार गेलो. मागीर समारितन बायल आयली. उदक काडून गेली आनी तिणें मागीर जेजू कडेन तिचें उलोवणें चलता, संभाशण चलता. आनी ती म्हाका म्हणली हें जेजूक इसारता उदक तिका पिवंक. म्हाका इल्लें उदक दी पिवंक.
ती म्हणटा तूं जू देव आनी आमी कोरकारली आनी तूं कशें आमचे कडेन समारितान तूं कशें उदक विचारून तुका धैर्य मेळ्ळें, आमी तुमकां वाटले संबंद ना आमकां. तर ती म्हणाली, देव म्हणालो ताका, जेजू देवाचें देणें कितें म्हणलें तूं जाणा जाल्लें जाल्यार तूं खंडीत म्हाका उदक दिता आसलें, हांव तुका झरीचें उदक दितालो. ओ सोम्या, म्हाका तें झरीचें उदक जाय. हांव आशेवन चिंतून आशेवन ह्या भशेन नियाळ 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 रोडार हांव चलोवन वेताना म्हाका एक रजिस्टर मेळ्ळें, तातूंत बरयलें जीजस लव्स यू, जीजस लव्स यू. आजून पर्यंत म्हज्या बायबलांत आहा जीजस लव्स यू. इंस्टंट कुठलें म्हाका अशें लागलें, कोणें एक फोन करून म्हाका सांगलें यू आर ए विनर ऑफ $multi-million म्हणून. कसो संतोश जाता, तितलो संतोश म्हाका भोगलो. तें हांवें दवरलें, घरा आयलो. मागीर म्हज्या जिणेंत हांव किंग, हर एक काम म्हजें काम सुफळ, हर एक काम सुफळ. त्याच टायमार आमी घर चेंज करूंक हांव कारामा म्हणल्या जाग्यार रावतालो. 62,000 रेंट दिताले आमी, आनी हो ते गिसेस म्हणल्या कडेन 42 मेळटा. आतां म्हजे कडेन पयशे आहात, 15,000 डिपॉझीट दिवचे. म्हजे कडेन नान पयशे. एकलो चेडो म्हणालो म्हजो, डॅडी कार एक गोरो विकता, गोरो म्हाका कार काडून घे. हांवें ओके कार काडून घे. म्हजे कडेन पयशे ताका दिले आनी हांव तें घर पळोवंक गेलो. आतां घराचे पयले भुरग्यांचे न्ही, भुरग्यांक पळोवंक गेलो. आनी एकलो म्हणलो हांव वता ऑस्ट्रेलिया, म्हाका इल्ले पयशे हेल्प कर. मागीर ते म्हणटा म्हजे कडेन पयशे ना. हांव 5 वरां कामान सुटलो वचून एक गार्डनान, त्या लुल्लू गार्डनान हांवें म्हज्या बायलेन सांजे 5:30 वचून बसचें. अशें बसले व्हडली एक बायल आयली, बाप्प कट गेल्ली. ती आयली आनी आमी तिका पळयलें आनी तिणें आमकां पळयलें, हांसली. आमी स्मायल दिलें. तुमी मंगळूरची गी म्हणाल. वय आमी मंगळूरची. वय खंय रावतात? आमी ह्या बिल्डिंगान रावता. आमी त्याच बिल्डिंगान रावता. म्हजी बायल म्हणाली तुका हांवें पळयलां. ओ तर आमी सायड दिया, म्हाका हेचेर बसून दिवची. हांव बस बस म्हळें. बसले. मागीर सुट केलें आमचें. कित्याक आमी सगळे संवसाराची गजाली अशें तशें. म्हजो पूत गाडी काडटा आनी अशें तशें. एकलो ऑस्ट्रेलिया वता म्हणटा आमचे कडेन पयशे नात, घर आवत थंय 42 मेळटा, हिंगा 62. आनी अशें उलयतना ती म्हणाली तुमी सद्दां येतात गे हांगा? वय आमी सद्दां येता, एवरीडे. एक अर्दे वर पावणे वर बसता, इल्लें शांत जाता, मागीर घरा वता म्हळें. अशें म्हण. दुसरे दीस येताना कावारान 15,000 दिरामाची चेक हाडून आयल्या. जान ना पहचान, तू मेरा मेहमान. हांवें ती चेक पळयली आनी पळयलें. हांवें म्हळें बाये तुजें नांव कितें? त्रिजा. त्रिजा हांव कोण मनीस? बेबदो गी, बेवडो गी, लुटमार गी. तुवें हे 15,000 दवरले, हे एमावंट तुवें कित्याक कशें दिलें म्हाका? ती म्हणाली तूं केल्यार हे 15,000 कशें म्हजें नशीब खातालें गे बाबा म्हणाली. बापरे, देवाची महिमा पळया. कहलें अजाप म्हज्या कडेन तें पयलीं घडलें. आनी वचून हांवें बूक केलें आनी डिपॉझीट दिवन आज पर्यंत म्हजो पूत निमाणो ते रावता. आतां सुमार एक 15 वर्सां जावंक आयलीं. हे पयलीं हांवें देवा वळखलो. ताज्या उपरांत अजपां. माय सीक आली म्हजी, एकदम सीक. ती म्हणाली या पता म्हाका तुज्या घरा आपण. हांव हाडून आयलो, 1 किलोमिटर डिस्टन्स. हांव हाडून आयलो. आनी येवन दुसरे दीस आयतार तिका वखद हाडलें शनिवार आनी आयतार दुसरे दीस. तापान खटखट्टा सकाळीं फुडें. हांवें म्हळें माय हांव मिसा वचून येता, मागीर तुका बऱ्या डॉक्टर लागीं व्हरता. हांवें चिंतलें मनान चिंतलें. जेजू लागीं वता, हांव जेजूकू सांगता आनी तो खंडीत बरो करतालो म्हजी आवय. अशें म्हूण मनान चिंतलें आनी हांव आनी म्हजी बायल गेल्या उपरांत मीस आयकलें ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली, शेळयेच्या जेवणांत आपल्याला ती सुभा घे म्हणाली. म्हणलें हांवें म्हणलें सोम्या, अधिपतीच्या चाकोराक तुवें सिनेगॉगाच्या अधिपतीच्या चाकोराक तुवें बरें गेलें, तशेंच म्हजी आवय शिका प्लीज एक उसार ती बरी जातली म्हळें. म्हाका एक संतोश कसो बगलो. हांव भायर आयलो. म्हजी बहीण म्हणालें मेळ्ळें कसो रे? हांवें म्हणलें म्हजी हें आवय शिका गो, चल हांव येता म्हणालें. म्हजी बायलान तें सांगत आयलें. हांव मुगो घेवन धांवलो घरा वचून पळयता कालें प्रेज द लॉर्ड. म्हजी आवय म्हजो 25 वर्सांचो सिल्वर जुबलेचो आल्बम घेवन सोंप्यार बसल्या. हांवें पयलें गेलो आनी ती उमो काडलो. माय आतां ताप ना गे तुका? केदळ सुटलो तुका ताप? आत्तांय अर्दें वर जालें रे. म्हाका बरें दिसलें. देवाची बसवणी जीव आसा, देवाची बसवणी जीव आसा अशें म्हण हांवें काल केलो. इतलें म्हणटाना म्हजी दोगां बायल आनी ती संवसाराची बायल आनी भयण आयली. आनी हांवें मागलें आनी तापळ गो, कोवली कटकट्टाली. हाचे केदाळे पळयतना मागलें, बरें जालें.
मागलें बरें जालें. आतां हें म्हजें पोरणें जालें. आतां नवें तशें अजापान जावन वतात म्हज्या जिवितांत. आतां एक रिसंटली गेले हांव पट्टकन एक कवर करता. हांव पोर एक डॉरेटी हॉस्पिटलाक गेल्लो खंय कडेन हांगा कल्याणपूर थंय हॉस्पिटलाक गेलो म्हजो एक सैर हो शिका. थंय वचून ताका मेळ्ळी. आमी खाटीर बसून आले दुसऱ्या खाटीर तो न्हिदून आलो. अशें उलयता आनी एक धर्मीक सिस्टर आयली आनी म्हणाली भावा आनी हांवें एक मिशीन हांगा सुमार जाणांनी कोशिश केलें ते सुयेन सूत घालूंक ते तांचे खातीर जालें ना. तुमी इल्लें ट्राय करतात गे म्हाका इल्लें अर्जंट शिवोंका अशें म्हणाली. तर हांवें म्हळें म्हाका बळ दितलें सवय हांव सगळें करूंक शकता. फिलिपीन 4:13 केदाळ हांकां ताका हांव तें यूज करता. म्हाका बळ दितलें सवय हांव सगळें करूंक शकता सिस्टर. खंय आहा तुजी मिशीन म्हळें. ये म्हणून म्हजे बायलेन दोळे काडले अशें. हाका केदाळ्या खंय गेल्यार शाणी म्हणा. आतां हांवें म्हळें ओके तें थंय सोड. हांव सिधो गेलो आनी खंय आहा सिस्टर हें गे ओके सूत खंय आहा अशें काडलें आनी सोम्या तुजे वेळी हांव कांयच करूंक शकना म्हळें तुवें अशें म्हळें आनी अशें घालें टस्कन भायर येयलें. हो प्रेज द लॉर्ड बॉक्स. हांवें कितले जाणांनी तरणाट्याडे कोशिश केलें जावंक ना. तरी सोम्यान केल्ली बसवणी आनीक जीव आसा. केदाळे आमकां यूज करयेता आकाताच्या टायमार. तशेंच हांव म्हज्या दोगां इश्टा सांगात हांव रावंक गेल्लो बलमाण. सांजेर आमचें मागणें जाल्ल्या उपरांत तेर्स हें काल म्हणटा ताका होगळ सुती जाल्ल्या उपरांत आमी पयलें ते टी व्ही पळोवन आले. नवीच टी व्ही 2 म्हयने जाले बंद केली. हांव मागणें केल्या उपरांत हांव जेवण गरम करूंक गेलो. वरतान परत्यान हाणें घाली टी व्ही. पूण चलना जाल्यार दोगी जाण भाबो झगडटात. जायना चलना. टी व्ही नवीच कबाट एकलो कबाट उक्तें करून गेलो ताजी वॉरंटी काडूंक. आनी हांवें म्हळें हालो पयलें जेवया मागीर आमी पळया आली म्हणून. ना आतां फाल्यां हांव मुंबय वता आनी तुका काण दवरता केदाळे व्हरून बलमान काणयलें ताका आपण हाड आनी तूं आनी मुशिबत हाडयली तुवें आनी अशें म्हळें हांवें मनांत. आनी म्हणालें जर्जे तूं इल्लें ट्राय कर जाता गे पळय. हांवें म्हळें म्हाका बॉल दितले सवय सगळें संगती हांव करूंक शकता. रावयलो म्हळें गेलो खंय आहा बटन लाय ताका बटन हें घालें हें हांगा केबलाचें लायलें. सोम्या तुका असाध्य म्हणलें कांय ना हांकां पुरो असाध्य. खंय आहा रिमोट स्टार्ट केलो स्टार्ट जाली. प्रेज द लॉर्ड. देवान केल्ली बसवणी भाव भयणीन आनीक जीव आसा. प्रेज द लॉर्ड. आनी एक गजाल कितें म्हणल्यार जे बायलेन सुकी माळीचे डबो एकदम दांगणे टायट दवरला काडूं येना. हांव मेजार बसून आलो आयलें पळय हालो येयलें कांटी पळय म्हणालें. हांवें म्हळें जायत हांगाड म्हाका बॉल दितले सवय. हाका तूं काकी दाळे पळय जाल्यार बॉल दितले सवय. तुका दुसरें कांय उलाणें ना तुका बॉल दितले सवय हांव सगळें सांगता. तूं पळय न्ही करता तें कोशिश केलें नाक्षें ना कोशिश केलें जायना. हांवें जालें गे म्हाका बॉल दितले सगळें करता जालें गे म्हणालें. हांवें म्हळें राव आम सर नाका इल्लें पेशन्स म्हळें. किचनाक गेलो ते मस्को लावनची सुरया ती काडली आनी डब्या आड घालो आनी कोयती घाण गेली टसाकन धरलें कारण थंय दांगणें थंय उसळलें. पेशन्स पवित्र आत्म्याचे नवे बसवणी पेशन्स आसल्यार सगळें करूंक शकता. आनी केदाळे हांगा साक्ष ना जाल्यार म्हज्यान मस्त साक्षी आहात. त्या देखून हांव साक्ष दिवंक रेडी आसा. सोम्यान केल्लें मस्त अजापां म्हज्या जिणेंत म्हज्या भुरग्यां विशयंत म्हज्या घराच्या विशयंत त्या देखून आर्गां दिता. आनी फादर जेरीक हांव मस्त आभारी जावन आसा. आनी व्हगली उलयतले सोम्याची तांच्या भितर आलो आत्मंत महान त्या देखून आनी सारकी म्हाका वळख जाली हांगा येवन पवित्र पुस्तकाची हर एक वस्त. एक फावटी म्हजो पूत विचारता डॅडी बायबल वाचता गे आनी की मलगाडो. हांवें म्हळें वय पयलें कालें बरयलां लास्ट कालें बरयलां म्हणलो. हांवें म्हळें पयलें बरयलां सोम्यान देवान सरस्वरान आकाश रचलो. दुसरें भुमी रचली भुमी निराकार जातली. आनी दुसरें लास्ट गुत्तू ना पता म्हाका वाचून पळय म्हणलो. घरा येयलो तो आपणें वाचलें. आमच्या सोम्या जेजूची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो. कंटिन्यूस करा म्हणलो. देवा आर्गा. थँक्यू जीजस. प्रेज जीजस. लव यू जीजस.